स्मार्ट सिटीच्या कामा वयल्यान सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराचेर पणजेचो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेरात टिका करीत आसा. स्मार्ट सिटी वयल्यान बाबूश आड उत्पलाचो वादविवाद चालूच. आदलो मुख्यमंत्री आशिल्ल्या तशेंच केंद्रात संरक्षण मंत्री जाल्ल्या पर्रीकारावेली टिका पक्षाक आवडूंक ना. बाबूशाक आपोवन समज दिला. पार्टीचे ज्येश्ठ नेते जे आसात, मागीर तेच्या भितर मनोहरभाई पर्रीकर आसात, श्रीपाद नायक, आमचे राजन आर्लेकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, सतीश गौड, ज्यांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी संघान तांकां पयलें पार्टीचें काम वाडचें, पार्टी व्हड जावची म्हणून तांकां संघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीन धाडिल्लें आनी त्यामुळे ह्या लोकांनी पार्टी वयर काडपाक लागून भरपूर कश्ट घेतिल्ले. मनोहरभाई पर्रीकराच्या नेतृत्वाचेर गोंया भितर सरकार जालें, गोंयभर ते फिरले. तेच्या बरोबर हे बाकीचे श्रीपाद भाऊ आसत, बाकी सगळे नेते फिरले आनी पार्टीचें काम खूब वाडलें. आनी त्यामुळे हांवें सगळ्यांक काल इतलेंच सांगिल्लें की कोणेच ह्या अशा नेत्यांचेर आरोप करचे न्हय, वैयक्तीक तेंचेर कितें उलोवचें न्हय, कारण तांचो हो पार्टी वाडोवपाक खूब त्याग आसा, मनोहरभाईचो खूब हें आसा. आनी त्यामुळे त्या दीस जेन्ना आमचे बाबूश मनसरात जे उलयले, त्यामुळे तांकां सांगलें अशें करूं जायना. आनी त्यामुळे मनोहरभाई आसात, कोणें तरी 2 म्हयन्या पयलीं श्रीपाद भाऊचेर स्टेटमेंट केलो. त्यामुळे अशा पद्दतीचें स्टेटमेंट कोणेंच करचें न्ही हें सगळ्यांक सांगिल्लें काल. आनी दुसरें आशिल्लें की आमी आतां ठरयल्लें आसा की नवीन जे कार्यकर्ते लोक जे येवपाक सोदतात पार्टीन, कोण तरी पयलीं इलेक्शन लढयल्ले आसतले, कोण माजी सरपंच आसतले, पंच आसतले, देवळांचे अध्यक्ष आसतले, माजी अध्यक्ष आसतले, ह्या सगळ्यांक पार्टीक घेवपाक हरकत ना. पण घेता आसतना ताका तकलेन तिकीट जर कोणाचें आसत जाल्यार त्या घेवच्या पयलीं मातशें दीस विचार करचो पडटलो. उत्पल बीजेपीत येता म्हणटा त्या चर्चेत तथ्य ना. कोणाचेंच हांवें नांव घेवना आनी कोणाक प्रवेश दिता हें म्हणूना. आनी ताका लागून एक वेगळी आमी समिती स्थापन केल्या, त्या समितीच्या माध्यमांतल्यान जातलें. आनी त्यामुळे आज खंयच्या तरी पेपरार जें छापून आयलां, तातूंत कांय तथ्य ना. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.